सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. माय मोगाचो येवकाराच्या मिसाच्या बलिदानांत आयच्या मिसांत आमी किरीत भाशेन सगल्या आमच्या ह्या गांवच्या बाबा भयणांक जी मरून गेल्यान तांचो उगडास करतले. आमची बाबा भयणां कोश्टवतात तांचो आमी उगडास करतले. पिडेंत आसत आपल्या खातीर मागूंक लायला तांचो आमी उगडास करुया. आनी आमचीं भुरगीं ह्या दिसांनी जायतीं एग्जामी आन्सर करतात, जायती तयारी करतात, तांचे खातीर आमी मागुया. हाची मिसाची मांडावळ करता सांताक्रूज समुदाय आनी मिनी जेजूस समुदाय पेंटा आनी फोंडवे हांगासर रावतली आमची बाबा भयणां. किरीत भाशेन देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे ही नावी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमी साद्या काळाच्या 21व्या आयताराक आसां आनी आयचो विशय जावन आसा वचात सासणाच्या जिविताची उतरां आपणावंक खात्रेन चलात. जल्मांत हावन मनीस एक यात्रेकार. तो देवा कडल्यान येता आनी ह्या संवसारांत परतून देवा सोरशीं वचपाची यात्रा चलता. हे यात्रेची दिक्षा आनी हेतू जर मनीस चुकत जाल्यार सासणीक संकटाक सांपडूंक शकता. त्या पासत देव मनशांक हे यात्रेक एकलो सांडिना, पूण तो ताचे बरोबर चलता. जेन्ना मनशां निसंतनाची वाट धरली तेन्ना देवान आपल्या एकल्याच पुताक धाडून ताका परतून सर्गीचे वाटेर घालो. ताचेर आनी ताच्या उतराचेर विस्वास ठेवूंक चलतल्यांक सासणीक जिवीत मेळ्ळां आनी मेळत आसा. आमी आमची यात्रा चलतना जेजूची उतरां आपणावंक आनी ह्या संवसारांत एकामेकाक सांगात दिवंक खात्रेन वाट चलूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतना बाप्पाची कृपा मागुया. आनी पवित्र रितीन फावो ते पुरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांची दूख दवरुया. देवाची काकलुती कुलो मारून आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून आनी बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यून सदांच सांकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना माग. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक.
आणि शांती ताच्या इष्टा संसार महिमा देवाकून स्वर्गी महिमा सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया महिमा देवाकून स्वर्गी महिमा सर्वोद्विदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तू वैभवापासून आम्ही तुका वाकांता सौम्या जेसू Cristo Babacha eklas puta Somya Deva Somya Deva Deva Shiri Tu संसाराचे पाकटाय आमची काकृत गो तू बापाच्या उसव्याक बसला आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक आत्म्या सांगात महिमा देवाकून स्वर्गी महिमा देवा बापाशी मोर महिमा देवाकून स्वर्गी महिमा देवा जेसू ख्रिस्त एकलोच तुमको महिमा देवाकून स्वर्गी महिमा देवा Ostu Isvor, Eklos Supor, Misvor, Moi Madeva, Kun Sorgi, Moi Madeva, Amen. Pratuya, Deva आमच्या बापा तुझ्या भुरग्यांक एका मोनाच्या एका काळजा चिंतू करताय जे तू आमकां फॉर्मायताय ताचो मोग करूं आनी जे तू आमकां बासायताय ताची आशा धरूं बोलेपणान आमकां फावो कर आनी ह्या ओती संवसारान सुर्गीच्या सोदां तोखतल्या सुखाचेर आमची काळजां तीर करून दवर ह्या आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जेदन राजवट चलयता सासनाच्या हा सासना जोशुएच्या पुस्तकावेलें वाचप त्या दिसांनी जोशुएन इस्रायलाच्या सगळ्या कुलांक सिक्केम गांवांत एकठांय केलीं उपरांत ताणें जाणट्यांक फुडाऱ्यांक नितीदारांक आनी इस्रायलाच्या धर्मशास्त्र्यांक आपयले आनी ते देवा मुखार आयले तेन्ना जोशुएन सगळे पोरजेक म्हणलें सोरेस्पराची सेवा करूंक तुमी तयार नात जाल्यार कोणाची करतल्यात ते आयजूच विचून काडात नदीचे पोलतोडी तुमच्या पुर्वजांनी सेवा केली त्या देवांची व तुमी आतां जियेतात त्या देशांतल्या अमोरितांच्या देवांची पूण हांव आनी म्हजें कुटूंब सोरेस्पराची सेवा करतलें पोरजेन जबाब दिलो सोरेस्पराक सोडून दुसऱ्या देवांची सेवा करूंक आमच्या मनान नाच कित्याक सोरेस्परा आमच्या देवानूच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्ताच्या देशांतलीं गुलामपणाच्या घरांतलीं भायर काडलीं
आनी आमच्या दोळ्या मुखार व्हडलीं अजापां केलीं आनी आमी चलतल्यांव ते सगळे वाटेर आनी आमी वेगवेगळ्या लोकां मदल्यान वेतना आमकां सांबाळलीं. देखून आमी सोरेस्पराची सेवा करतल्यांव, कित्याक तो आमचो देव. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो, चाखून घेयात आनी पळयात सोरेस्पोर कितलो मोवाल गोड. आनेकदां म्हणुया, चाखून घेयात आनी पळयात सोरेस्पोर कितलो मोवाल गोड. सगळ्या वेळा सोरेस्पोराक दिनवासतलो, ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओठांचेर आसतली. सोरेस्पोरा सवें म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब, चाखून घेयात आनी पळयात सोरेस्पोर कितलो मोवाल गोड. सोरेस्पोराचे दोळे बऱ्या मनशांचेर आसात. तांच्या मागण्यांची बोब ताच्या कानार पावता. सोरेस्पोर खोट्या मनशांक पाट वळटा. प्रितमे वेलो तांचो उगडास नाच करता. जबाब, चाखून घेयात आनी पळयात सोरेस्पोर मोवाल गोड. बऱ्या मनशांक उपद्रे कोश्ट बारी ओचितात, पूण त्या सगळ्यांतलो सोरेस्पोर तांकां निवाडटा. सगळीं ताची हाडां तो राखता, एक पर्यान तो मोडूंक दिवचो ना. जबाब, चाखून घेयात आनी पळयात सोरेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. बरीं मनशां उलो मारतात, सोरेस्पोर तांचें आयकता आनी सगळ्या आकांतांतलीं तांकां निवाडटा. जांचें काळीज दुखवलां कोंतवलां, तांचे चडशीं सोरेस्पोर आसाच. जांचें मन कोलवोलटा वळवळटा, तांचेर सोरेस्पोर हात ओडटा. जबाब, चाखून घेयात आनी पळयात सोरेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. खोट्या मनशांक वायटांतलें मरण येता, बऱ्या मनशांक जळटा ताका खास पडटली. आपल्या सेवकांचे आत्म्यांक सोरेस्पोर थारोन दिता. ताच्या गोपान आसरो सोदतल्यांक तो कदींच खास लावचो ना. जबाब, चाखून घेयात आनी पळयात सोरेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. पावलोन एफेसकारान बरयलोलें चिटी वेले वाचप. भाव भयणीनो, क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक खालती रावात. बायलो सोम्याक कश्यो आपल्या घोवांक खालत्यो जावंक जाय, कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो मुणगो पवित्र सोबेचो सोडवणदार आनी मस्तक, तसोच घोव आपले बायलेचे मस्तक. आनी जशी पवित्र सोबा क्रिस्ताक खालती जावन आसा, तश्यो बायलो आपल्या घोवांक सोगतान खालत्यो जावंक जाय. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सोबेचो मोग केलो आनी तिचे खातीर आपलोच जीव दिलो. तशेंच तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करात. तिका पवित्र करूंक उदकाचें स्नान दिवन आनी सोब दुचारून ताणें तिका नितळ निर्मोळ केली. आपणा मुखार मोहिमेन परजोलीत, खोट वो मिरी नासलोली वो असलें कितेंच नासतना, पूण पवित्र आनी निश्कळोंक तिका करून दवरचे खातीर ताणें अशें केलें. हेंच परी आपलो मोग करतात तसो पतींनी आपल्या पत्नीचो मोग करूंक जाय. आपल्या पत्नीचो मोग करता तो आपलोच मोग करता. खंयच्योच मनीस आपले कुडीचो द्वेस करिना, पूण ती पोसता आनी तिचो बरो परामोस करता. क्रिस्तूय पवित्र सोबेताय तशेंच करता, कित्याक ती ताची कूड आनी आमी तिचे जिवे जांदे. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सांठलो आनी आपले पत्नीक एकवटलो, आनी ती दोगांय एक जातलीं. ह्या गटाक खोल समजणी आसा. क्रिस्ताक आनी पवित्र सोबेक तो संबोवन जाता म्हूण हांव सांगूंक सोदतां. देवाचे उतोरें. उद्गार. Soy sobesporat, soy sol. Soy sobesporat, soy sol. Soy sobesporat, soy
तुजी उतरां सौम्या आत्मो आनी जिवीत, तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. Sui Vespora, Sui Vespora, Sui Vespora, Sur Vespo tumce sovi asu, Suava pormone Gesù Cristaci suportoma. जेजूच्या शिसांतल्या जायत्या जाणांनी मुळे तो सांगता तें कठीण लागता. कोणाच्यान तसलें आयकून घेवंक जायत. हाका लागून आपले शीस अशे गुणगुणटात म्हूण आपणाचीच उस्तोंगी जाणो जावन जेजून तांकां म्हळें, हें मानून घेवंक तुमकां जोड लागता आनी मनशाच्या पुताक आसलो तुय चोडटाना तुमी देखशात जाल्यार आत्मो की जीव दिता, मांस कित्याकूच उपकारो ना. तुमकां हांवें सांगल्यात ती उतरां आत्मो आनी जिवीत. पूण तुमचे मोदें विस्वास दवरिनात तसलीं कांय जाणां आसात. कोण कोण विस्वास दवरची नासलीं आनी कोण आपलो घात घेतलो आसलो तें जेजू पयलींच तान जाणो आसलो. आनी ताणें म्हळें, देखूनच हांवें अशें सांगलां, बापा कडच्यान हें देणें घेतल्या बोगार कोणूच मोजेशी येवंक शकना. ह्या उपरांत ताच्या शिसांतले जायते जाण फाटीं सरून गेले आनी ताच्या सांगाता आनीक भोवना जाले. जेजून 12 जाणांक म्हळें, तुमी वचूंक सोदतात? सिमांव पेद्रून ताका जबाब दिलो, सायबा, कोणाशी म्हूण वेतोल्या आमी? तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. आमी तूं देवान संस्कारलोलो म्हूण आमी सोत मानून घेतलां आनी आमकां खात्री आसा. जेजून तांकां जबाब दिलो, तुमकां 12 जाणांक हांवें विचून काडल्यात की ना? तरी तुमचे मदलो एकलो देंवचार. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तो महाने. मोगाड बाबा भयणीनो, आज आमी 21व्या आयतारान, साद्या काळाच्या 21व्या आयतारान भितूर सरता. आनी आमी बाबा भयणीनो आमच्या जिवितान जायते पावटी निर्णय करचो पडटा. वी हॅव टू मेक अ चॉयस. वी हॅव टू चूज बिटवीन दीस ऑर दॅट, हें वो तें. सकाळीं ते सांज पर्यंत आमच्या जिवितान आमी जायते पावटी निर्णय घेता, निर्णय करता आनी जायते पावटी आमी ह्या निर्णयाचो निशेव करता. सकाळीं उठल्या उपरांत आमी तोंड धुता, च्या पियेतले की ना, आमचो दिसपटो ग्रास कशे तरेन वेतलो हाचे विशीं आमी जायते पावटी निर्णय करता. आमी कितें दिसपटी आज जेवतले, खंय आमी वेतले, कसलो वावर आमकां आसा, आमी तर पिडेंत आसा, खंयच्या दोतोराक आमी भेट करतले हाचे विशीं आमी चिंता. आमच्या जिवितान तर कसले प्रश्न आसात, कोणाक आमी भेट दितले, कोणाचो आमी जबाब बरे तरेन मानून घेतले, कोणाक आमी सलोकार करतले, कोणाक आमी विचार करतले, कोणाचो आमी बरे तरेन बूद आनी जाणवाय घेतले, ह्यो आमच्या जिवितान घडटा. आनी जायते फावटी आमी निर्णय करता तेन्ना ह्या निर्णयाचेर जायते फावटी बरो आसोर जाता, जायते फावटी वायटूय आसोर जाता, जायते फावटी बरेपण येता, जायते फावटी वायटूय वस्तू आमकां मेळटात. जिवीत जावन आसा आमकां एक आव्हान आनी जिवितान आमी जायते फावटी निर्णय करता, ताचेर आमचें जिवीत दवरलेलें आसा. बरो निर्णय तर आमी करीत बरें आमकां मेळटा, वायट निर्णय आमी करता तेन्ना वायट वस्तू आमच्या जिवितान येता. पूण हें सगळें आमच्या सत्याचेर दवरलेलें आसा. आमची सत्या देव काडून उडयना. देव आमकां सगल्यांक सत्य दिता. गॉड गिव्स अस द फ्रीडम टू चूज बिटवीन गूड एंड बॅड, बिटवीन रायट एंड रॉंग.
God gives us the freedom to have or not to have, to possess or not to possess. देव आमकां सगल्यांक हे बरेपणी शाणेपण दिता. देव आमकां बूद दिता. पवित्र आत्म्याचे कृपेनी जाणवाय आमकां मेळटा आनी देवाची भिरांत आमकां दर दिसाक आसूंक गरजेची म्हूण आमकां ही पवित्र आत्म्याची देणी फावो करता तेन्ना आमकां मेळटा. बाबा न्हू हें सगलें हांव कित्याक सांगता जायत, आयची वाचपां आमकां असलेच तरेन ओडून व्हरता आनी आमचो नियाड हाचेर आमी करतले. हांव पयलें वाचप जोशुआचे पुस्तकांतलें आमी घेतलां आनी जोशुआ बाबा भयणीनो मोजेसान नेमलोलो आपले पोरजेक बासायल्ल्या देसांत व्हरूंक. मोजेस वाटेरूच मेलो कित्याक देवान सांगलां ते प्रमाणे मोजेसाक बासायल्ल्या देसान भितर सरूंक मेळूंक ना. म्हणटच जोशुआक ताणें नेमलो अधिकारी कसो आनी जोशुवेन सगले पोरजेक इस्रायलाचे पोरजेक शेकेम हांगा म्हणटात थंयसर एकठांय केलें. कित्याक जायत थंयसर अब्राहमान एक वेदी बांदलेली, थंयसर देवा कडेन अब्राहमाचो करार जाल्लो, थंयसर बाबा भयणो किरीत भाशेन जाकोबान सगल्या दुसऱ्या पुर्विल्यांक जे अन्न भावार्थी आसले देवाक वळखोन आसले तांकां थंय पुरलेले. म्हणटच हांगासर ताणें सगल्या पोरजेक एकठांय केलें आनी नदीच्या दुसरे वाटेन आसलेले ऊर आनी हाराम हांकां ताणें विचार केलो, तुमी खरेंच देवाचेर विस्वास दवरतात? देवान तुमचे सगळे आदीं मोजेसा उदेशी करार केला, परतून तुमी ह्या देवाचें सोत मानतात की ना? बाबा भयणीनो लोकांन ताका जबाब दिवन आयच्या वाचपांत आमकां कांय बरीं उतरां मेळटात आनी सगलीं पोरजां अशीं म्हणलीं, सर्वेस्पराक सोडून दुसऱ्या देवाची सेवा करूंक आमच्या मनांत नाच. कित्याक सर्वेस्परा आमच्या देवानूच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्ताच्या देसांतली गुणांपळाच्या घरांतली भायर काडली. म्हणटकूच आमी चलतल्या ते सगले वाटेर आनी आमी वेगवेगळ्या रोका मदल्या वेतना आमकां तो देव सांबाळटा. म्हणटूच सर्वेस्परा देवा आमच्या देवाची आमी सेवा करतल्या आनी ताच्याच उतराचेर आमी चलतले कित्याक तो आमचो देव. मोगाळ बाबा भयणीनो जेन्ना हो निर्णय करचो वेळ आयलो, ही पोरजां जोशुआक एकल्याच सर्वेस्परा देवाचेर विस्वास दवरूंक थारायता आनी ह्याच देवाची सेवा करतली म्हूण शेकेम हांगासर जमा जाल्ली पोरजां भास दिता. आयचें दुसरें वाचप बागेवन पावलो एफेसकारांक एके ओस्तरेक आपल्या दादल्या लागीं लग्नीक संबंद कसो सांबाळचो आनी कशे तरेन खालती रावची दोगांय एकामेकाक तें सांगता. आनी होच संबंद एक घोव बायला मदें आसा तो पवित्र सभे आनी देवा मदें आसा म्हूण तो आमकां कळयता. जेजू जावन आसा एक न्हवरो आनी पवित्र सभा जावन आसा ताची व्हंकल. हांचे मदें बरो संबंद कशे तरेन आसचो आनी कशे तरेन हो मोग वाडचो हाचे विशीं ह्या दुसऱ्या वाचपांत आज बागेवन पावले एफेसकारांक बरोवन सांगता. आनी खरेंच क्रिस्तूय पवित्र सभेंताय तशेंच करता कित्याक पवित्र सभा जावन आसा ताची कूड आनी आमी हे पवित्र सभेंत येता ते जिवे सांदे. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सगळें सांडून आपले पोतिणीक एकवटतलो आनी ती दोगांय एक जातली. ह्या गुटाक समजुणी आसा कित्याक क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक तो संबंद जाता म्हूण हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. म्हणजे जशें एक दादलो आनी बायल एक जाता ते भाशेन पवित्र सभा आनी क्रिस्त एकामेकाच्या मोगान जिवंक गरजेची. आनी हो संबंद जेन्ना सासणाक एकवटून घोट आसतलो तेन्ना की आमची वाड जातली, आमी हो निर्णय एकामेका सवें उदीक बरेपणान फुडें व्हरूंक पावतले. आयची शुभ वर्तमान बाबा भयणीनो जेजूच्या शिसांतले कांय जाणां थंयसर म्हणटात तो सांगता तें कठीण, आमकां कठीण लागता. जेजू म्हणटा हांव जिविताचो उंडो, जो कोण हो उंडो खाता तो सासणाक जियेतलो, जो कोण म्हजे सांगाता जियेता तो कधीच मरचो ना. आनी जेजूचीं उतरां हें मानून घेवंक तुमकां जोड लागता. आनी जायते जाण बाबा भयणीनो जेजू खिरीत भाशेन हें उतरां म्हणटा कशें तो आपलें मांस आमकां खावंक दितलो, कशें तो आपलें रगत आमकां पिवंक दितलो. उत्मीक वाटेन तीं पळयनात पूण
कुडीचे नदरेन ती सजमतात. देव आमकां जेसू त्या वेळार आपले मांस खावंक दिता. म्हणजे एक मन जात कशी आपुणूच जातलो अशी ते समजतात. बाबा न्हू तांचे समजणीक त्या वेळार तितलें अक्कल येना आनी हाका लागून ते ताचो सांगात सांडून वेतात. आनी असल्या उतरांनी जेसू तांकां म्हणटा, आत्मो की जीव दिता, मांस कित्याकूच उपकारो ना. हांवें सांगल्यात ती उतरां आत्मो आनी जिवीत. आनी हें म्हणल्या उपरांत सगळे जे कोण ताचे बरोबर आसले ते शिसांतले जायते जाण फाटीं सरून गेले आनी ताच्या सांगाताक आनीक ते भोवना जाले. हें शुभ वर्तमान आमकां सांगता. थंयसर जेसू 12 जाणांक म्हणटा, तुमी वचूंक सोदतात, यू आर फ्री टू गो, यू आर फ्री टू मेक अ चॉयस. तुमचेर आसा दवरलेलें, तुमी कितें करूंक सोदतात तें. आनी सिमांव पेद्रू सगल्यांच्या नांवान ताका जाबाब दिता, सायबा कोणाशी म्हूण वेतोल्या आमी तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. यू हॅव द वर्ड्स ऑफ इटर्नल लायफ. कोणाशी म्हूण आमी वेतल्या सोमया, तुजें सगळें सासणाच्या जिविताची उतरां आसात. आमी आनी तूं देवान संस्कारलो म्हूण आमी सोत मानून घेतलां आनी आमकां खात्री आसा. एंड वी बिलीव यू आर द वन whom God has sent. बाबा भयणीनो, जायते पावटी जिवितान आमी विस्वास दवरता. कोणाचेर विस्वास दवरता? देवाचेर विस्वास दवरता. कित्याक जायत आमी देवाचेर विस्वास दवरता? कित्याक देव जावन आसा सोत. पूण जायते फावटी आमच्या जिवितान आमी नदर मारता तेन्ना घडीक आमकां सरभोंवती सगळें सोत मेळना. सरभोंवती आमकां घडीक फोटिंगपण दिसची पडटा. सरभोंवती घडीक आमकां नाडपण दिसची पडटा. सरभोंवती घडीक आमकां एकामेकाक लोक खरेंच फोट्यो मारतात त्यो आमकां दिसची पडटा. असले वेळार देवाचेर आमचो भावार्थ हालता दोलता काय हो देव सोत आनी हो देव आमकां आपल्याचेर भावार्थ धरूंक आपयता म्हूण आमी विस्वास दवरता. डू वी मेक दॅट चॉयस टू से येस गॉड इज ट्रू एंड ओन्ली ही हॅज द ट्रूथ? डू वी बिलीव इन इट? दुसरे सुवातेर आमी देवाचेर विस्वास दवरता कित्याक आमकां सगल्या वायटांतलो तो देव निवारता देखून. पूण जायते फावटी आमच्या जिवितांत कोश्ट दोग येतात तेन्ना तांचो फुडो करूंक आमी घडीक दुबावता. कोश्ट येता तेन्ना घडीक देवाचेर आमी गुणगुणटा. आमचेर प्रश्न येता तेन्ना घडीक आमी म्हणटा कित्याक हे आटे बिटे आमच्या जिवितांत. देर ऑल्सो वी हॅव टू मेक अ चॉयस वेन वी आर फेस विथ डिफिकल्टीज. कित्याक घडीक असले वेळार आमच्या जिवितांत हे प्रश्न येता तेन्ना आमचें जिवीत न्हू सोरूंक घडीक देव वावुरता. आमच्या जिवितांत ह्या प्रश्ना उद्देशी अदीक आमची उत्मीक वाड जावंक घडीक देवाचो प्रयत्न ताका आमी घडीक सहकार दिता. डू वी गीव हीम अ हँड टू से ओके वी वॉन्ट टू चेंज आवर लायफ, वी वॉन्ट टू रिन्यू आवर सेल्स, वी वॉन्ट टू ग्रो स्पिरिच्युअली. जायते फावटी होच प्रश्न आमकां जायते फावटी देवा सुशिलो पयस व्हरता. जेन्ना आडकुडी येतात तेन्ना आमी देवाक विसरता. आडकुडी येतात तेन्ना देवा सुशिले पयस वेता, आमी बदलता आनी देवाक मानूंक आमी विसरता. आज तुका आनी म्हाका विचार, निर्णय हांव करता जाल्यार कसलो निर्णय करता? देव म्हजेर प्रश्न धाडटा तेन्ना म्हज्या बरेपणाक धाडटा म्हूण हांव सत मानता. तिसरे सुवातेर हांव देवाचेर विस्वास दवरता कित्याक म्हज्या जिवितांत हांव पळयतां सगळेंच देव करता ताचेर सगळें बरेपण येता. हें बरेपण म्हाका येता तेन्ना जायते फावटी वायटूय म्हज्या जिवितांत येता. वायट येता देखून घडीक हांव देवाचेर विस्वास दवरूंक, देवाचें उतर म्हाका सांगता तें दिसपटी जिवंक हांव फाटीं उरतां जायत. आज तुका आनी म्हाका विचार, डू आय मेक अ चॉयस वेन गॉड्स वर्ड एनलायटन्स मी एंड टेल्स मी टू वॉक इन अ पर्टिक्युलर path? Do I walk in that path, or do I go astray from God's word and choose my own wrong path? हेचे दिसाक आमकां करपा मागुया. अदीक आनी अदीक निर्णय करतली मनशां आमी जावं. जशें पयल्या वाचपान जोशुएन पोरजेक उलो मारलो आनी पोरजेन सगल्या देवांक सोडून दिवन सेकेम हांगासर एकाच देवाची सेवा करतली म्हूण विस्वास धरून ताचेर खात्री दवरली.
दुसऱ्या वाचपान एफेसकारांक बरोवन बागयून पावलून म्हणलें पवित्र सभा आनी जेजू क्रिस्ता सगळें संबोध आसता जेन्ना आमी पवित्र सभा जे कोण सांगाती आमी पवित्र सभेचे वांगडी ताचे सांदे उदीक मोगान जियेता आनी ताका सांगात दिता तेन्ना ही वाड जाता ते भाशेन आमी वाड करूंक दिसपटी वावरूंक आमकां उलो मारता आनी तिसरे सुवाते जेजूचो पाटलाव करतना आडकुडी आमच्या जिवितान आसा जेजूचो पाटलाव करतना आमच्या जिवितान बाबा भयणो सगळे निर्णय सारके वचना जेजूचो पाटलाव करतना आमच्या जिवितान जायते पावटी प्रश्न येता जेजूचो पाटलाव करतना फोटिंगपणां नाडबुदी दुसरे करतात ह्या देवाचेर विस्वास दवरूंक आज तुका आनी म्हाका उलो कशे तरेन हांव म्हजो निर्णय करता कशे तरेन हांव ह्या देवाक मानून घेता कशे तरेन ह्याच जेजूक देवान पाठयलेल्या पुताचेर हांव विस्वास दवरून म्हजें जिवीत जियेता हो म्हाका विचार आयच्या दिसाक आमकां विचार करतना कृपा मागुया सायबा तुजो पाटलाव करूंक आमकां बोड दी तूं स्वत म्हूण माळून घेवंक आमच्या जिविताची नवसरणी करूंक आमकां उदीक आनी उदीक सायबा आमचें मन उजवाडाय आनी तुजेर बावाड दवरतना ही पवित्र सभा आमी ताचे सांदे उदीक जिवाड जावन उदीक आनी उदीक तुका आमी दुसऱ्यांक पोरगोटूंक आनी तुजें राज फांकोवंक आमकां कृपा आनी बोड दी म्हूण मागुया उबी रावया आनी ह्या वेळार आमचो विस्वास देवाचेर पातून आमचो बावार्थ उच्चारून सगळीं बरोबर म्हणुया सोत मानता देवाक सोर पदवीदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुम्या पवित्र आत्म्या वरवीं गुरवीत सांबाळ ताका कुस्सा सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्या मदें घेवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवून चल स्वर्गात सोडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उसव्याक बसला तुयतान जिवेन मेल्यांची मनसुबी करून सोत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकेंचें आयच्या स्तोत्रांत आमकां अशें मेळटा बरीं मनशां उलो मारतात सर्वेस्पो तांचें आयकता आनी सगल्या आकांतांतलीं तांकां निवारता ह्या स्तोत्राचो विस्वास आनी बावार्थ आमचो करून थोड्यो कुडीच्यो आनी आत्माच्यो गरजो बापा मुखारात आमी दवरुया चाकून घेयात आनी पोलेयात सोर्वेस्पोर कितलो मोवाल गोड आमच्या आत्मीक फुडारांनी देवाच्या उतराची गोडसाण चाकूंक आनी तीच गोडसाण दिसान दीस आपल्या खाला आसलोले पोरजेक दिवंक तांकां बापाची कृपा मागुया बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत आमी सर्वेस्पराची सेवा करतल्या कित्याक तो आमचो देव आमच्या सरकारी समाजीक आनी राजकी फुडारांनी आपल्याक दिल्लो अधिकार आनी पदवी देवाक कडल्यान येता म्हूण समजून आपल्या काला आसलोले पोरजेची जबाबदारेन स्वतान नितीन आनी निस्वार्थीपणान सेवा करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूत क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक कालती रावयात आमच्या कुटुंबांनी आमी एकामेकाक कालती रावून आमचे कुटुंब क्रिस्ती तत्वांनी बोललेले जावंक आमकां बापाची कृपा मागुया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी
तुझीं उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत, तुजीं उतरां सासणांच्या जिविताचीं. ह्या संवसारांत आमी सांगातीन यात्रा चलतना देवाचें उतर आमी आपणावंक आनी बोरवाश्यान सांगाती चलोवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूत कर. थोडो वेळ उगी रावन आमची खासगी मागणी बापा मुखार दवरुया. आज मिसाची माडावड करता पेंटा आनी फोंडवे आसलेल्या आमच्या सगल्या भावा भयणां खातीर मागतना आमी पिडेंत आसलेल्या भावा भयणांचो उगडास करुया. मोगाळ बापा, तूं आमकां सासणाच्या जिविताची उतरां आपणावन कात्रेन चलोवंक आपयताय. दिसा दिसपोटी आमच्या आडकोड्यांक आनी वाटेक तुजेंच उतर जावं दी. आमच्या पावलांक उजवाड आनी बोड. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. बेटोने वेडार गीत घेऊया. C15 पेज नंबर 34. C15. Deva utor ami getla yakayami sabab dina sabab saudi chivitacho mogan kele bezonecho napatuche utor mata Somor primejivi Acha sutrar manoraru Izbetonim Jesu vovi Atmiache mor Amche delta Papa tuche Utor mata Civit volta, apatuce, utor mata, मोगन तुका जिवीत वोंगता. मोशा बाबूने मोशान तुमचें बलिदान सूर पदवेदा देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाखरे मोहिमेक आमच्या लाखे पुरी सोबीच्या गांवांत सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा एकीच बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलोली पोरसात वेन करून घेतली. दोयाळपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटांत आनी शांतीन सांबाळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवीं. आमीन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित बापा सोर पदवीदारान सासणाचे देवा सोर काळयान सोता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारितान जम घेतलो. कुसाचें मरण सुसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सो दरबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. दरबारांचो सर्वेस्पो तूं, स्वर्गानी संसार बोल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोयसो. सर्वेस्पराचे नावी येता कासोर उत्सर्गी तुका सोयसो.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेचपरी जेवण जातूच ताणें कास कितली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणी कोरोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसोणे मेरच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गुटबोर गोटुया. तुझ्या कुशाने पुरुषी गोडपणा ओरवी नवराका सोलोने सोम्या. संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवणको. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावोकेन देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरे आमचे गुंडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंस धरून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर जोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्यांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती तिचो पुती बाग्यून सुसे बाग्यून धरून दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोय मागावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोरपोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोरुंडाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन सगलीं बरोबर म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या जे राज आमकां तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांणी पडूं दिवं नाका पूण वायटान सर्वेस्परासोर वायटांतले आमकां निवादय करून जिवितान सबोसकाय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकृती सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसका खुशे परमेन तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येतान राजपूत चलयताय सासणांच्या ससनांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोम्या आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटा ती
शेलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगले आमी सुभागी सुम्या थंय म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कुमन्या वाडार गीत घेवया D23 पेज नंबर 60 D23. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे मोगळा जेजू मोगळा तूं जेजू भोव पवित्र संस्कार तूं भोव पवित्र संस्कारां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजूं हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. 지비다체 우덕하오 이용교체 나래려로 지비다초 우덕하오 가교체 우케냐로 암소트모 나래라 두가비오 Amsotmo bukena duka kaun auneta Amsotmo anera duka piu asheta Amsotmo bukena duka kaun auneta Unchamoche babakeya Enatsaka lakshirana Mulis moche soshiana Toy kenat luketona Amsotmo nanera Dukapio asheta Amsotmo bukena Dukakaun auneta Amsotmo nanera Dukapio
उबी रावया, प्रार्थुया. सुर्गींच्या बापा, तुवें काकलुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रगत आमच्या पिडेस्त आत्म्याक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगळें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्याक आमच्या काळजाची उर्बा ओदीक ओदीक वाडूय. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमी बसूया. गेल्या आयताराक इगोजेन कलेक्शन जालां 29,335 रुपया, 29,335 रुपीज. फुडल्या आयताराक 1 सप्टेंबर 22 आयतार 3 मिसां पयले मीस 6:30 वाजता मांडावळ करपी सेंट विन्सेंट द पालोटी असोसिएशन अँड विडोज असोसिएशन वाट. दुसरे मीस 8 वाजता मांडावळ करपी PPC फिरगोज गवडीक सभा. तिसरे मीस 5:30 वाजता जातलें तेस मीस आनी फुलांचें पुरसांव. मिसावाची मांडावळ करपी कॅटिकेटिकल असोसिएशन चोत्रायदोची त्या दिसाक भुरग्यांची दोतोन 4:30 वाजता जातली. म्हणटच 5:30 वाजता मीस येतले जाल्यार भुरग्यांची दोतोन 4 वाजता 4:30 वाजता न्हय 4 वाजता जातली चोत्रायदोची. म्हणटकूच तुमी किरीत भाशेन भुरग्यांची दोतोन करूंक तुमी हांगासर तांकां धाडची सांजेच्या वेळार. म्हणटकूच भुरगीं हांगासर दोतोनीक येता म्हणसर वेळ जाता जायते फावटी. म्हणटच वेळ सांगता तो आमी दिता जायते फावटी 4 वाजता. भुरगीं पावतात 4:30 वाजता. म्हणटच उपकार करून भुरग्यांक तुमी हांगासर दोतोनीक धाडचे म्हूण आमी मागता सांजेच्या वेळार. कित्याक त्या दिसांनी नोयेनां सुरू आमची मोंत सायबिणीची आनी किरीत भाशेन भुरगीं हांगासर फुलां घालूंक येतात. म्हणटच भुरग्यांचे मीस सांजेच्या वेळार जातलें त्या दिसाक. आनी कॅटिकेटिकल असोसिएशन ही मांडावळ करतली 5:30 वाजता तेस आनी फुलांचें पुरसांव. आयताराचें ऑब्लिगेशन मीस सोनवारा इगोजीन आनी दाबोली कॉपेलान जावचें ना कित्याक मोंत सायबिणीची नोवेनां चलतात. 29 तारखेर मोंत सायबिणीची माडी सकाळच्या 7 वाजता जातली. उपरांत मीस 30 तारखेर नोवेनां सुरू जातात 5:30 वाजता तेस मीस आनी फुलांचें पुरसांव. सॅक्टर वायज तुमी दानां भेटोवची. हीं दानां तुमी भेटयतात तीं सेंट विन्सेंट द पॉल हांच्या वांगड्यांक वेतेलीं. जी कोण गरिबांक तीं दान करतात तांकां वेतेलीं. आनी तुमी तर कितेंय हेर दुसरी खावपाच्यो वस्तू दिल्यो जावं किचन आयटम्स सांगना जावं बिस्कीट हेर कितें दितात तें आमी फेस्ताच्या दिसाक भुरग्यांक दितले म्हूण तुमकां कळयता. 8 तारखेर सप्टेंबराची मोंत सायबिणीची परब मीस परबेचें जातलें सांजेच्या 5:30 वाजता तेस मीस आनी फुलांचें पुरसांव. सायबिणीचे परबेक पयशे वो खावपाक दिवंक सोदतात जाल्यार तांणी ऑफिसांत येवन मेवचें म्हूण तीं तुमचे लागीं मागतात. समुदायाच्यो जमाती हे भाशेन आयच्या दिसाक जमात जातली. सेंट ऑगस्टीन समुदाय टेलिफोन एक्सचेंज नीता फेर्नांडीस हाच्या घरांत 5:30 वाजता. आयच्या दिसाक जमात जातली सेंट इग्नेशियस लॉयला समुदाय एलिगांसा रुवन रॉड्रिगीस हाच्या घरांत 6:30 वाजता सांजेची. आयच्या दिसा जमात सेंट बार्थोलोम्यू समुदाय होली क्रॉस आल्वारो कॉस्ता हाच्या घरांत 5:30 वाजता. किरीत भाशेन काल आमी कोणसाचें परब समारंभलें आनी कोणसाचें फेस्त जावन आमी सॅक्टर एक सॅक्टराक आमी किरीत भाशेन ह्या स्पोर्ट डेंत वांटो घेवंक लायलेलो. आमी स्पोर्ट्स केल्लो हातून सगल्यांचो चॅम्पियन सॅक्टर जाला तो जावन आसा नाकिली सॅक्टर. किरीत भाशेन आमची पोरबी नाकिली रावतल्या सगल्या वांगड्यांक बरे तरेन तांणी वांटो घेतलो. बरे तरेन तांणी जिखली देखून आमची पोरबी तांकां. किरीत भाशेन 31 ऑगस्टाचेर 31 ऑगस्ट 7 वाजता सोंपलेल्या जुलिया हेलेना आल्विस रॉड्रिगीस पयल्या वर्साचो उगडास. 1 तारखेर सप्टेंबराची PPCची जमात सकाळच्या 8 वाजता मीस जाल्या उपरांत ही जमात जातली. आमचे इगोरचे एक देणगी आयल्या ते भाशेन एक बऱ्या देखणारान 5,000 दिल्यात. ग्रीन गिफ्ट टू डाल्टनगंज डायसिस फ्रॉम चिकालीम. किरीत भाशेन आमची 400 वर्सां जातात. म्हणटच बिस्प त्योदोर मास्करेनेस आमचे इगोजेंत आयलोलो
आनी ताणें आपले दाल्टनगंज डायसिसीक कितेंय तुमी ग्रीन गिफ्ट कशीं झाडां पेडां दिवचीं म्हणून मागल्यान भोव करून तुमी फळां दितात तसलीं झाडां दिवचीं. बेश्टें रानवट जाता तसलें न्हय. जावं आंब्याचें झाड, जावं पणसाचें झाड, जांबळेचें झाड, जावं हे दुसरीं जीं खावंक जाता तसलीं झाडां तो मागता. कोमदाद ऑफ चिकोलना तांची एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल बॉडी मिटींग जातली 10 वाजता आयज केरीत भाशेन सकयल जंय हॉल आसा थंयसर. मिशनरी फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट आज केरीत भाशेन रेजिडेन्शियल कॅम्प आसतले. युथाक केरीत भाशेन 9 ते 12 तारखेर पालोटी घरांत 12 ते 21 वर्सांच्या भुरग्यांक नोटीस बोर्डाचेर हाची डिटेल्स तुमकां घातल्या. उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचून क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची ओड उपकार. शेवटा गीत घेऊया. F8 पेज नंबर 89. F8 verses 1 and 4.